अमर बलिदानी खुदिराम बोस हाचो जल्म मिदनापूरच्या हबीबपूर मोहल्ल्यान 3 डिसेंबर 1819 ह्या वर्सा जालो. ताच्या बापाय नांव आशिल्लें त्रैलोक्यनाथ बसू. ताका 3 चलयो आसल्यो. त्या आदी तांची 2 भुरगीं जल्मा आयल्या बरोबर मरण पावली. ताका दिसतालें आपल्या दोगांय चेडवांक एक भाव आसचो जांकां ती बांदतली. पूण पयलीं 2 भुरगीं पिड्ड्यार जाल्यान त्रैलोक्यनाथ काळजी नासलो. लोकांनी तांकां असो सल्लो दिलो की तांणी आपल्या भुरग्यांक विकची आनी अशें केल्यार तीं संतान जिवंत रावतात. म्हणून भावाक तांच्या व्हडल्या भयणीन विकत घेतलो. किंमत दिली ती 3 मुठी तांदूळ. 3 मुठी खुद्दीन विकत घेतल्या कारणान ताचें नांव खुदिराम दवरलें. खुदिराम हे पयल्या पासून कुशाग्र बुद्धीचे, दृढ संकल्पी आनी संवेदनशील आसले. 6 वर्सां जावच्या पयलीं ताची आवय 18 ऑक्टोबर 1895 ह्या वर्सा मरण पावली. कांय वर्सां उपरांत ताच्या बापायक मरण आयलें. ल्हान वयातूच आवय बापूय नाशिल्ल्यान तांकां अनेक मानसीक त्रास, यातना, कश्ट हातूंतल्यान वयचे पडले. बापूय मेल्या उपरांत व्हडली भयण खुदिराम बोस हाका घेवन आपल्या कडेन गेली आनी तिणे ताच्या शिक्षणाची सोय केली. पण खुदिरामाचो अभ्यासाचें लक्ष नासलें. तो विचार करतालो आमी गुलाम कित्याक आसात. सामाजीक विशमता दितना आनी ब्रिटीश शासनाच्या दडपशाहीचें चक्र ताच्या मनात सदांच तोंपतालें. तो आपलो विचार न करता समाजाची दुर्दशा पळोवन खूब दुख्खी जालो आनी शेवटाक खुदिरामान शिक्षण टोळीन घरदार सोडलें. जेन्ना ताचो परिचय सत्येंद्रनाथ गुप्ते बरोबर जालो, सत्येंद्रनाथ एक क्रांतिकारी संघटना तयार करपाच्या प्रयत्नान आसलो. त्या खातीर ते क्रांतिकारी तरणाट्यांक मेळटाले. सत्येंद्रनाथाच्या मार्गदर्शना खुदिराम गांवांनी वचून लोकां मदीं देशप्रेमाची भावना जागृत करतालो. देशाक इंग्रजांच्या गुलामगिरीतल्यान मुक्त करपा व्यतिरिक्त ताका आनी कांयच सुचनासलें. बाबू सत्येंद्रनाथ हाका खुदिरामाची देशभक्ती आनी कर्तव्यनिश्ठा हाचेर ताचो विश्वास आसलो. खुदिरामाक जें काम सोंपयलां तें काम तो करतलोच हाचेर ताचो विश्वास आसलो. मजगतीं खुदिराम बोस बंदूक आनी बॉम्ब तयार करपाक शिकलो आनी एक दीस सत्यनाथान ताका कलकत्ता वचपाक सांगलें. कलकत्ता ताची भेट प्रफुल्ल चाफा नांवाच्या तरणाट्या बरोबर जाली आनी तांकां दिल्ल्या आदेशा प्रमाण तांणी दोगांयनी किंग्सफोर्डची हत्या करपाचें ठरयलें. किंग्सफोर्ड कलकत्त्याक प्रेसिडेन्सी मॅजिस्ट्रेट आसलो. तो भयंकर क्रूर आसलो. ब्रिटीश शासनाच्या विरुद्धचो जो कोण उलयतालो ताका तो बंदखणीत दवरतालो आनी थंय ताका कठीण यातना आनी शिक्षा दिवप हो आपलो धर्म समजतालो. कलकत्त्याच्यान छापून येवपी वंदे मातरम आनी शक्ती ह्या दिसाळ्याची त्याची शत्रुता आसली. ताच्या अत्याचाराक लोक विटाळले आनी ताची हत्या करपाची एक योजना तयार केली. ताका हेंची कुणकुण लागली आनी ताका मुझफ्फर हांगा धाडलो. थंय तो आपूण सुरक्षीत समजून सुशेगाद रावतालो. सदांच सांजच्या वेळार तो युरोपियन क्लबान वतालो आनी अमक्या एका वेळा परत येतालो. हेवटेन खुदिराम बोस आनी प्रफुल्ल चाफेन सतत 2-3 दीस ताचेर पाळत दवरून असो निर्णय घेतलो की क्लबांतल्यान परतून येतना हाका सोंपोवचो. कारण त्या वेळार खूब काळोख आसतालो आनी पळपाक सोंपें वयतालें. ठरल्या प्रमाण दोगूय जाण झाडां फाटल्यान लिपोवन बसले आनी ताची येवपाची वाट पळयताले. बग्गी लागीं आयल्या बरोबर खुदिरामान हातान आसलेलो बॉम्ब उडयलो आनी दोगूय जाण पळोवन गेले. तांकां दिसलें आपलें काम जालें. पण दुसरीच घटना घडली. त्या दिसा क्लबांतल्या एका बायल सदस्याची तब्येत बरी नासली आनी तिच्या चेडवाक पावपा खातीर कोचवान बग्गी घेवन वयतालो आनी सुदैवान किंग्सफोर्ड वाचलो. ही गजाल आगी भशेन सगळ्याक पसरली आनी सगळ्या जाग्याचेर गुप्त विभागाचे कर्मचारी दवरले. सकाळ जाल्या बरोबर खुदिराम बोसाक पुलिसांनी धरलो आनी बंदखणीत धाडलो. दुसरे वाटेन प्रफुल्ल चॉफीक पुलिसांनी धरलो. पूण तांणी पिस्तोल काडून स्वताक गुळी मारली आनी तो शहीद जालो. इंग्रजांच्या हातांतल्यान मरण येवच्या पेक्षा स्वता बलिदान वचप हें तांणी व्हड समजलें. खुदिराम बोसाक जेन्ना तुरुंगांतल्यान कोर्टांत व्हरताले तेन्ना रस्त्याच्या दोनूय कुशीक लोकांची गर्दी गेल्ली. लोकांनी फुलां उडोवन ताचें स्वागत केलें. खुदिराम जिंदाबाद, किंग्सफोर्ड मुर्दाबादच्या नाऱ्यांनी आकाश दुमदुमलें. त्या दिसा कोर्टांत सुद्दां खूब गर्दी आसली. खुदिरामाच्या विरोध आरोपपत्र तयार केलें. खुदिरामान आपलो अपराध स्विकार केलो कारण कोर्टांत खोटें उलोवप ताका आवडनासलें. त्यामुळे वकिलांची खूब निराशा जाली. ते ताच्या खातीर कितें करपाक तयार आशिल्ले. जजान जेव्हा खुदिरामाक विचारलें तुवें अशें कित्याक केलें तेन्ना गंभीर जावन ताणें सांगलें अन्याय सहन करपी अन्याय करण्या परस जास्त दोशी आसता. हांवें जें कितें केलां तें योग्यच केलां. त्या बद्दल म्हाका पश्चाताप जायना. जजान विचारलें तुका अजून कितें सांगपाचें आसा ताणें खुदिरामान सांगलें हय. भारत माता अजून वान जावं ना. लाखो खुदिराम अजून येतले आनी हो क्रम जो पर्यंत चालू उरतलो तो पर्यंत अत्याचारी ब्रिटीश शासनाचो अंत जावचो ना. ही उतरां आयकून जज तांबडो गुंज जालो
आणि ताणें आपलो निर्णय सांगलो. सगळे साक्षी पुरावे हाच्या आदाराचेर आपूण अशा निर्णय पावला की अपराधी खुदिरामान राष्ट्रद्रोहाचो अपराध केल्लो आसा आनी देखून ताका कडक शिक्षा दियात आनी ती म्हळ्यार फाशी. खुदिराम हो निर्णय आयकून मात सुद्दां विचलीत जालो ना. खुदिरामाक जेन्ना ताची शेवटची इच्छा विचारली तेन्ना ताणें आपल्या आई समान भयणीक मेळपाची इच्छा व्यक्त केली, पूण ताका परवानगी मेळ्ळी ना. ब्रिटीश शासनान मरणाची शेवटची इच्छा पूर्ण न करून न्यायाच्या सगळ्यो सीमा तोडून उडयल्यो. तेन्ना वीर खुदिरामान म्हळें, तुमी म्हाजी शेवटची इच्छा पुराय करपा खातीर शकले नात. देवूच ती आपली इच्छा पूर्ण करतलो. म्हजी इच्छा अशी आसा की मेल्या उपरांत सुद्दां ह्या देशान परत जल्म घेवचो आनी जो पर्यंत ते जायना तो पर्यंत हांव भारत मातेक स्वतंत्र जाल्लो पळोवचो ना. 11 ऑगस्ट 1908 ह्या वर्सा सकाळी 6 वरांचेर खुदिरामाक फाशी दिवपाक थारले आनी शेकडो लोकांनी आपल्या प्रिय क्रांतिकारांचो निरोप घेवपा खातीर रातच्या 3 वरांपासून जमपाक सुरवात केली. कांय जाणांनी तर ताच्या अंत्यसंस्काराचें सामान सुद्दां हाडलें. बंदखणींतल्यान खुदिरामाक फाशीच्या जाग्यार हाडलो. कुरळे केंस, सावळ्या रंगाचो 19 वर्साच्या खुदिरामाच्या चेहऱ्यावरचें तेज पळय जावचें अशें लोकांक दिसतालें. खुदिरामाक जेन्ना हाडलो तेन्ना ताच्या चेहऱ्याचेर ना भंय ना व्याकुळटा आसली. जेन्ना खुदिराम फाशीच्या तख्तार उबो रावलो तेन्ना शिपायांनी ताचे दोनूय हात बांदून दवरले. खुदिराम स्वस्थ उबो रावन वंदे मातरम, सुजलम सुफलम मलय शीतलम, शस्य श्यामलम भारतम म्हणटालो. ताच्या चेहऱ्याचेर हिरवी टोपी घातली. जज थंय उबे आशिल्ले. तांणी बरोबर 6 वरांचेर लेस दाखोवन संकेत दिलो. तो कुशीक जालो आनी तो सुंदर सोबीत दृढ संकल्पी वीर तरणाटो फाशीच्या दोराचेर लटकत रावलो. सबंद भारतीयांक अनुप्रणीत करून गेलो. अशा ह्या अमर बलिदानांक आमचो शत नमन कोटीच्या प्रणाम.